तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार हांव समिधा कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। गोंयांत फॉरेन टुरिस्टांचो आंकडो पडलो। फाटल्या वर्सा जानेर ते सप्टेंबर मेरेन 2 कोटी देशी जाल्यार फकत 7 लाख विदेशी पर्यटक। गांवच्या हिताचो विचार केल्या उपरांतच मायनिंग करात सुरू। मागण्यांचो विचार करपाक आडनदर जाली जाल्यार खण सुरू करपाक दिवचे नात। मायनिंग प्रस्नाचेर जाल्यार बसकेत मयेच्या लोकांची शिटकावणी। दिवचले लाखेरे वाठारांत एका बंद घराक उजो लागपाची घडली घडणूक। 1 लाखा परस चड रुपयांची जाल्या हानी। हालीसराक उजो लागपाच्या घडणुकांनी वाड। कळंगूट गौरावाड्यार 2 शेकांक लागलो उजो। सुदैवान कोणाकूच जावना दुखापत। गोंयचो मुख्यमंत्री म्हूण आपल्या नावाची चर्चा ही फकत एक अफवा। राजेंद्र आर्लेकरान दिली म्हायती। राजभवनात राज्यपाल श्रीधरन पिल्लई हांची भेट घेतल्या उपरांत राजेंद्र आर्लेकर उलयलो। मोले पळसकट्टा वाठारांत आशिल्ल्या पार्सेकार फूड्स पोल्ट्री फार्मांतल्यान येता घाण्यारो वास। थळावे विटल्यात। पंचायतीत तशेंच पुलिशेंत कागाळ केल्या नोंद। बेगीनूच समस्या करतले सुटावी सरपंचाचें आश्वासन। आता पळयात खबरो विस्तारान। गोंयांत फॉरेन टुरिस्टांची फाट। हय, हें सत्य। फाटल्या वर्साच्या आंकडेवारींतल्यान हें स्पश्ट जालां। देशी पर्यटकांचो गोंयांत चड भर। पळोवया हो खासा रिपोर्ट। गोंयांत पर्यटकांनी फाट केल्या म्हूण फाटले कांय दीस सोशल मिडियाचेर गोंया भायले इन्फ्लुएन्सरांनी मोहीम सुरू केल्या। खरेंच गोंयांत पर्यटकांनी फाट केल्या काय कितें तें पळोवपाक गोमंतक टीव्हीन आंकडेवारी सोदून काडली जाल्यार खऱ्यांनीच चिंता करपासारकी माहिती उक्ताडार आयल्या। गोंयांत फॉरेन पर्यटकांनी खऱ्यांनीच फाट केल्या। पळयात 2019 वर्सू ते 2024 सप्टेंबरा मेरेनची ही आंकडेवारी। वर्सू 2019 देशी पर्यटक 71,27,287, विदेशी पर्यटक 9,37,113। 2020 वर्ष 24,71,533 देशी पर्यटक, 3,193 विदेशी पर्यटक। 2021 33,08,089 देशी पर्यटक जाल्यार 22,128 विदेशी पर्यटक। 2022 वर्सान 7,18,985 देशी पर्यटक जाल्यार विदेशी पर्यटक 1,69,005। 2023 वर्सा 81,75,460 देशी पर्यटक, विदेशी पर्यटक 4,52,702। 2024 म्हणल्यार जानेर ते सप्टेंबर मेरेन 69,24,938 देशी पर्यटक जाल्यार 2,59,820 विदेशी पर्यटक गोंयांत आयले। गोंयांत ह्या वर्सा खुबसो असो आवाज जालो की गोंयांत जे पर्यटक आसा ते खूब कमी प्रमाणात गोंयांत पावलेले आसात आनीक गोंयचे टुरिजम जे आसा ते खंय तरी धोक्यान आसा असो खुबसो आवाज जालो। पूण हे जेन्ना आंकडे आमी पळयतात जाल्यार हे आंकडे आमकां कितें सांगतात की पोस्ट कोविड आनी प्री कोविड हेंचे मदीं जो फरक आमी तुमच्या मुखार मांडलेलो आसा आनी हितून भितर कळटा की जो पोस्ट कोविडान जो फॉरेन टुरिस्ट जो गोंयांत येवपाचो आशिल्लो तो खंय ना खंय कमी जाता तो आमकां दिश्टी पडटा। आनीक जो डॉमेस्टीक टुरिस्ट आसा, जो इंडियन टुरिस्ट आसा, तो टुरिस्ट गोंयांत प्री कोविडा पेक्षा पोस्ट कोविड गोंयांत तेजी संख्या वाडलेली आसा। आतां हेजो परिणाम टुरिजम इंडस्ट्रीन असो जाता की जे भायल्यान जे फॉरेन टुरिस्ट आसतात, जे क्वॉलिटी टुरिस्ट आमी जेका म्हणटात, ते क्वॉलिटी टुरिस्ट कमी जाल्ले कारणान जे मोठे मोठे जे उद्योग असतात, मोठे मोठे जे हॉटेल्स असतात, तितून बिझनेस ऑब्वियसली कमी जाता। आनी त्याच बरोबर जेन्ना डॉमेस्टीक टुरिस्ट जेन्ना गोंयांत येतात जाल्यार डॉमेस्टीक टुरिस्टांची क्वॉलिटी कशी आसता तेजेर डिपेंड आसता। कित्याक काही टुरिस्ट जे गोंयांत येतात ते टुरिस्ट आपले गाडयांनीच रावतात, भायले भायर खंय जागा मेळटा थंय रावन ते जेवतात, रांदून जेवतात। सो असले आमी खूब कडेन चित्र पळयल्ले आसात। जाल्यार हे सगळे पळोवन जो गोंयचे टुरिजमाचो जो फुडार आसा तो खंयचे दिशेन वयता हो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून।
पयलीं गांवच्या हिताचो विचार करात, उपरांतच मायनिंग सुरू करात अशी मागणी मयेच्या लोकांनी बुधवारात दिवचले जाल्ले बसकेत लावन धरली. शेतकारांची प्रलंबीत लुकसाण भरपाय दिवची, घरा बसयल्ल्या पयलींच्या कामगारांक कामाचेर घेवचें, कंत्राट पद्दत बंद करची तशेंच हेर मागण्यो हे बसकेत फुडें आयल्यो. मागण्यांचो विचार करपाक आडनदर जाली जाल्यार खण सुरू करपाक दिवचे नात अशी शिटकावणी लोकांनी दिल्या. शिरगांव मये मायनिंग ब्लॉका खाला येवपी साळगांवकर शिपिंग कंपनीची पैराची खण सुरू करपाच्यो हालचाली सुरू जाल्यात. ही खण पयलीं चौगुले कंपनीची आशिल्ली. मायनिंग प्रस्नाचेर लोकांचे म्हणणे आयकून घेवपा खातीर दिवचलच्या उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांत मयेच्या लोकांची एक म्हत्वाची बसका आपयल्ली. आमदार प्रवीण शेट हांच्या मार्गदर्शना खाला जाल्ले हे बसकेक उपजिल्लोधिकारी रोहन कासकर, मामलेदार प्रवीण गावस, हेर अधिकारी आनी साळगांवकर कंपनीचे प्रतिनिधी हजर आशिल्ले. सरपंच कृष्णा चोडणकर हांचे सयत फकत 4 पंच वांगडी बसकेक हजर आशिल्ले. 2013 वर्सा सावन प्रलंबीत लुकसाण भरपाय दियात, थळाव्यांक रोजगार आनी ट्रकांक काम दियात ह्यो मागण्यो शेतकार आनी लोकांनी लावन धरल्यो. डिसिजन घेवपाक जर तुमी कॅपेबल ना जाल्यार तुमी त्या मनशाक हांगासर हाडपाक जाय. आयज म्हाका दिसता की हे जे फोरम हांगा आसा तांकां इसी ग्रांट करपाक आनी तांचें काम चालू करपाक, शेतकऱ्यांक न्हू. शेतकऱ्यांक जर जाल्यार शेतकऱ्याचे प्रश्न सोडयात. जातले जाल्यार सांगा, शेतकऱ्याचे प्रश्न सुटपाचे ना. आमकां हे तुमचे कडेन उलोवपाचे गोश्टी ना, कित्याक आमी त्रास काडले आहा. जे आमी कोर्टान वयता, कोणाचे पयशे मोडटा कोर्टाचे. तुमी हांगासर बसल्यार न्याय दिणारे ते पगार घेता, ते ऑफिसर येवन थंय बसतात ते पगार घेता. आमी कित्याक पयशे आमचे मोडप? शेतान माती गेली, ही सिद्ध केली, तांकां आयज पर्यंत दंड कित्याक ना? तांकां पेनल्टी दिवंक ना कित्याक? परत परत चालू आसा तेंचे. कितली वर्सां जाली? 2004 पयली केस आमची हे जाली, फायनल जाली, कंपेन्सेशन हे जालें. प्रत्येक वर्साक तुमकां लेटरां करची पडटा, परत कलेक्टरा कडेन येवचें पडटा, मामलेदारा कडेन येवचें पडटा हे घेवपाक, कंपेन्सेशन मागपाक. ऑर्डर जाली ती मान्य ना तुमकां, मान्य आसल्या उपरांत दिलें ना तुमी, परत कित्याक येवचें पडटा? हेजें कारण कितें? सरकार बेकार आसा म्हणून तुमी हाडटा परत परत? तांकां शिक्षा कित्याक ना? पयलीं तांकां शिक्षा करा, हे आमकां त्रास केल्या फक्त. त्या ट्रकाचेर कितलेच लोक डिपेंड आसले. ट्रक ओनर आसूं, ट्रक ड्रायव्हर आसूं, मेकॅनिक आसूं, गॅरेजवाले आसूं, ना स्पेअर पार्ट वाले आसूं, ना जाल्यार ते हॉटेलवाले आसूं, हे सगळे तेजेर डिपेंड आसले. ते सगळे बंद जाले आहा. जर आतां स्टार्ट जाता जाल्यार ट्रककारांचे ग्रेवन्सीस फुडें घेवनूच फुडें चलचे. आनी दुसरें म्हणजे कामगार, आमचे कामगार भाव कितले आतां बेकार आहा, पयलींचे बेकार आहा, पूण जे असले कामां आसले तांकांय दवरल्या. तेंची परिस्थिती जाणून घेवंक जाय. त्या 25 जाणां कामगारांक पयली गोष्ट म्हणजे चौगुलेन सेटल करूंक जाय. त्याच्या उपरांत ते साळगांवकारा कडेन वचूंक शकतले, जाल्यार ते साळगांवकारा कडेन वचूंक शकचे ना. तांकां डायरेक्ट तरी सोडून वयचें पडटलें, म्हणजे रिजायन दिवन वयचें पडटलें. आनी जे कितें तांकां मेळपाचें कॉम्पेन्सेशन जावं बाकीच्यो गोश्टी कितें रिफ्रेशमेंट जावं आनी कितें आसूं ते एका उदीक सोडचें पडटलें. आमदार प्रवीण शेट हांणी मायनिंग कंपनीचेर फोग काडलो. खण सुरू करचे पयलीं लोकांचे प्रस्न सुटावे जावपाकूच जाय अशें तांणी स्पश्ट केलां. जशें सरकारान ठरयल्लें आसा आनी कंपेन्सेशन जें बंद जाल्लें तेन्ना पासून आतां पर्यंत हें सुद्दां कंपेन्सेशन मेळोवपाक जाय आनी हें भायर चालू करचे पयलीं दिवपाक जाय. ही आमची ठाम मागणी. तांकां जर मायनिंग बेगीन चालू करूंक जाय. आमी सरकार दरबार मिटींग कॉल आउट करतलेच, साळगांवकाराक घेतले, चौगुल्याकूय घेतले, पण विशय जर तांकां बेगींतल्या बेगीन सुटावो जावपाक जाय साळगांवकाराक, जाल्यार बेगीन तांकां मायनिंग चालू जावपाक जाय. हो विशय जो तेंच्यांनी ताणून धरलेलो आहा, जो तेंच्यांनी मॅटर कोर्टात घेतलो आसा, हे तांकां दिवचें पडटा म्हणून तेंच्यांनी कोर्टात घेतलें. पण जी गोश्ट तांकां हात पडटा दिवपाक ती तांकां केल्या शिवाय चुकचें ना. आनी ह्या फावटी जे आमचे ग्रामस्थ आहा ते ठाम आहा ह्या विशयाचेर, म्हणून तेंच्यांनी गंभीरपणे ताचो विचार करपाक. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. रान एका बंद घराक उजो लागपाची घडणूक घडली. प्रतीक्षा पेडणेकर हे गरीब बायलेच्या घराक लागिल्ल्या उज्यांत 1 लाखा परस चड रुपयांची हानी जाल्ल्याचें कळटा. सगळीकडेन नव्या वर्साक येवकार दिवपाची धामधूम सुरू आसतनाच मंगळारा राती 11:15 वरांचेर उजो लागपाची ही घडणूक घडली.
उज्याची खबर मेळटी की दिवसाचे उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळात धांव मारून उजो नियंत्रणात हाडलो. सुमार 2 लाखाची मालमत्ता वाचोवपाक दळाच्या जवानांक यश आयलो. उजो वेळारूच नियंत्रणात हाडिल्ल्यान ह्या घराच्या एके वाटेन रावपी भाडेकरूंक सुरक्षीत वाटयली. राती आमी 8 जायसर हांगा आसली न्हू, मागीर आमी गेली. खंय गेले? म्हणजे आमी मामागेर वयता रातची, तेका कॉलेजीन वयता न्हू ते, ताका ट्युशन आसलेलें, ताका थंय कोण ना पावपाक हांगा म्हणून आमी थंय वयता रातची. आनी मागीर आमी येयली. आमकां कोण हेंच्यांनी फोन केलो शेजाऱ्यांनी, तेणी सांगलें आमकां हे कर उजो पेट्टात. खंय पेट्टा तो कळोंक ना. तो म्हणल्यार तुमी बेगीन येया म्हणून आमी ही आसली न्हू, हेंकां फोन केलो. मागीर तेंचो फोन दिसता भितर उरलेलो, ती भायर आसली. आनी मागीर आमी हांगा यो जाल्यार हांगा पेटलेले सगळे. फायर ब्रिगेड येयली? फायर ब्रिगेड आमच्या पयलीं फायर ब्रिगेड येवन तेंच्यांनी मागीर हे केलें सगळें ते मारलेली. पण साधारण नुकसानी कितले जालें? सगळे वयले मदेर सगळे गेले आनी भितरलें सामान केलां आमचें. म्हणजे लाखभर जातले? जातली. राती आमकां एक कॉल येयलो की घराक उजो पेटला म्हणून लाकेर आहे. आमी इमिजिएटली थंय गेले. पयल्या घर सकयल, वयल्यान मागीर होच सकयल सोडले. मागीर घराचो उजो पालयलो आमी. फूल एक वरभर आमकां गेले. रातच्या 11:20 कॉल जाल्ले. तुमच्या वांगडा कोण कोण असले? म्हाज्या वांगडा हांव एक लिडींग फायर फायटर, ड्रायव्हर ऑपरेटर संदीप परब, महेश नायक फायर फायटर, हर्षद सावंत आनी सुभाष माझी. पण कसो लागलो असो अंदाज? म्हटल्यार ते म्हणटा कितें खबर दिवली पेटयल्ली पळय देवा, ती तिसून म्हणटा होऊन येत नाल्यार कोण कितें तरी जालें म्हणटा ते. शॉर्ट सर्किट ना ते? ना, चड सर्किट म्हणजे तुमकां वरभर लागले? लागले. मेजर कॅज्युअलिटी काय ना? मेजर काय ना. मागीर तेंचें सामान कितें फ्रीज टीव्ही कितें हाडलें सायडीक काडले. मागीर बेड बी कितें हाडलें पळय उदीक पडटा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. हालीसराक उजो लागपाच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा. कळंगूट गौरावाड्यार 2 शेकांक उजो लागपाची घडणूक घडली. उजो लागताच शेक धन्यांनी उजो पालोवपाचो यत्न केलो. नेमको उजो कसो लागलो तें मात स्पश्ट जावना, पूण सुदैवान कोणाकूच दुखापत जावना. केरळचो राज्यपाल म्हणून आपली नियुक्ती जाल्यान गोयचो मुख्यमंत्री म्हणून आपल्या नावाची चर्चा ही फकत एक अफवा आशिल्ल्याचें आतां स्पश्ट जालां, अशें राजेंद्र आर्लेकारान सांगलें. केरळचो राज्यपाल म्हणून नियुक्ती जाल्ल्या राजेंद्र आर्लेकर हांणी बुधवारा गोयचो राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हांची राजभवनात भेट घेतली. ते उपरांत राजेंद्र आर्लेकर उलयतालो. आज हांव हांगासून केरळा वता. म्हजी केरळच्या राज्यपाल म्हणून नियुक्ती जाल्ली आसा आनी केरळा वता आसतना आमचे गोंयचे राज्यपाल आणि म्हजे मित्र हे केरळचे आसात मूळचे, म्हणून तांकां एक मेळपाक येवपाचें आशिल्लें. तांचे कडल्यान केरळची म्हायती ती घेवप आनी थंय वतलो. एकंदरीत बरें वातावरणान थंय वता अशें तांचें म्हणणें. थंयचें वातावरण गोंयच्या सारकेंच आसा. गोंयांत जशें ट्युरिजम डेवलप जाल्लें आसा तशें आमच्या केरळाकय ट्युरिजम भरपूर डेवलप जाल्लें आसा. Maintaining very good relationship, and they're pukka gentleman. He's studying things, and his commitment to constitution and following the democratic norms is a thing which everybody can appreciate. And I'm sure that he will be a gift to Kerala, and he will extend justice to all, irrespective of any other consideration. Equal justice he will provide.
that Raj Bhavan, Goa Raj Bhavan. So I am thankful to him. I told Kerala people also, he will follow that. And as far as development of Goa and Kerala, of course, it is concerned, you see, similarities are there. Coconut trees you can see, old buildings you can see, the way in which people are expressing their opinions and dealings, see, very similar to Kerala. मोले पळसकट्टा वाठारांत आशिल्ल्या पार्सेकार फूड्स ह्या पोल्ट्री फार्मांतल्यान घाण्यारो वास मारता अशी कागाळ थळाव्यांनी पंचायत तशेंच पुलिशेंत केल्या. ह्या पोल्ट्री फार्माच्या नांवान हांगा वेस्टेज प्लांट उबारिल्ल्याचे थळाव्यांचो आरोप. देखून ह्या प्रकरणात लक्ष घालून बेगीनूच ही समस्या सुटावी करपाचें आश्वासन सरपंच सुहास गांवकर हांणी दिलें. मोले पळसकट्टा वाठारांतल्या थळाव्यांचे सध्या सामकेच हाल जाल्ले आसात. दनपारच्या वेळार तर थळाव्यांक घरांत सुद्दां रावन कशें दिसना इतलो घाणवास ह्या वाठारांत सांज जायसर पातळिल्लो आसता. थळाव्यांच्या म्हणण्या प्रमाण हो वास थंय आशिल्ल्या पार्सेकार फूड्स ह्या पोल्ट्री फार्मांतल्यान येता खंय. पोल्ट्री फार्माच्या नांवान हांगा वेस्टेज प्लांट उबारिल्ल्याचो दावो थळाव्यांनी केला. बेगोबेग हातून लक्ष घालचें ह्या खातीर थळाव्यांनी एकठांय येवन पंचायत तशेंच पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. रोखडीच ही समस्या सुटावी करतले अशें आश्वासन सरपंच सुहास गांवकार हांणी दिलां. आयकात. अरे आज आमकां जाल्यार गाणें येता, लोकांचें म्हाका खबर ना. आमच्या घरान सुद्दां गाणें येता, आमकां जेवपाक सुद्दां मेळना, न्हिदपाक बी मेळना. कोणी घातला तो प्लांट? तो येयली पार्सेकारां. पार्सेकारान घातला. आनी चड घाण येता अशी? आमकां खूब येता, आमकां लोकांची खबर ना. म्हाज्या घरान थंय जेवण सुद्दां वचना, इतली गाणें येता. मागीर तुमी हे संदर्भ पंचायत बी कोणाक सांगलां? सांगला सगल्यांक सांगलां? ओके. आनी ते मागीर कितें? सगल्यांक सांगलां? आयकना तो तरी खूब हाड. रिकू घाण येता? हे हाडून घालता म्हूण गाणें येता, नाजाल्यार कोंबड्याची फॅक्टरी तितली गाणें येवपाना. ती गाणी हाडून घालता म्हूण गाणें येता. भायले हाडून हांगा ट्रिटमेंट करपाक पळयता तो आनी म्हणून घाण येता अशें दिसता. गाणें येता आमकां. आमकां जस्ट इतले जागी तेणी तो रँडलिंग प्लांट घातला पळय, तो बेगीतल्या बेगीन शिफ्ट करचो. रँडलिंग प्लांट आसा थंय? म्हणल्यार हांगा जो प्लांट आसा तो घातला तो शिफ्ट करचो. आमकां तिजो फार्मिंगाचो इश्यू कांयच ना, फक्त तो रँडलिंग प्लांट जो भायल्यान वेस्ट हाडून हांगा घालता तो नाकात आमकां. वेस्ट प्लांट नाका? वेस्ट प्लांट नाकात. हे पोल्ट्री फार्माचे तुमकां काय इश्यू ना? इश्यू कांय ना. बट पोल्ट्री सुद्दां घालता जाल्यार आमचे आतां तेका खुबशे रेस्ट्रिक्शन आसतलेच. पूण सारकी घालप? हय सारकें. नियमान तत्व पाळोवन? हय. ओके. फक्त हो प्लांट शिफ्ट करपाचो वेस्टेज आमकां वेस्ट प्लांट नाकाचो. आम्हाला पंचायतीचो सरपंच पयल्या कितलेशे दीस जाले की ह्या वाठारांत चिकन जो वेस्ट आसा तेजो भरपूरसो इश्यू जाल्लो आसा. खंय रस्त्या सायडीच्यान वेस्ट मेळपाक लागलेले आसा, भरपूर क्वॉन्टिटीनूय वेस्ट उडयल्ले वयता रस्त्या सायडीच्यान आनी तेजो वास सगळ्याक भोंवता. तशेंच एक आमकां जे पळसकाट्यार जे आसा थंयच्यान लोकलांची एक कंप्लेन येयल्ली, रिटर्न कंप्लेन येयल्ली की पार्सेकर फूड्स प्रायवेट लिमिटेड हे थंय कितें तरी वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट करता, भायल्याच्यान कितें चिकन हाडटा म्हणून तेंच्या कडेन अशी एक कंप्लेन येयल्ली आमकां रिटर्न. सो तेजेर आमी जेन्ना मिटिंगेक येयले तेन्ना आमी थारायलें की आमच्या सगळ्या मंडळान थारायलें की तांकां दोनीय जी पार्टी आसा तांकां आपोवन तेंचें सारकें कितें आसा तें पळोवन हें करचें म्हणून. सो येता तें आतां 7 तारखेर आमी तांकां नोटीस धाडिल्ली आसा की 7 तारखेर तांकां आपोवपाचें आनी तेंच्या बद्दल मिटींग घेवन ती कितें आसा ती सारकी तोडगा काडपाची. आनी जर इश्यू जर कितें आसा जाल्यार आमी आमच्या लोकां वांगडा सगळ्या वांगडा आसतले. आमी मोले पंचायत क्षेत्रांतल्या फळसकाटा ह्या गांवांत आसा, ज्या गांवांत जवळ जवळ 150 सुमार अशी वयर घरां आसा आनी लोकवस्ती तितलीच आसा मोठ्या प्रमाणान हांगा रावता. आनी हांगा जो एक प्लांट घातला तो पार्सेकर फूड्स म्हणून घातलेलो आसा आनी तो प्लांट हांगा तेणी खूब वर्सां पयलीं घातलेलो, पूण सद्याक हांगा पोल्ट्रीची ते गेले आसलेले आनी आतां तेणी तें वेस्टेज प्लांट म्हणून घातला आनी वेस्टेज प्लांटाची जवळ जवळ मोठ्या प्रमाणान वास ह्या गांवांत येता. 30 दिसां जाली की गांवांत वास येता अशी लोकांनी सांगलेलें आसा. ह्या संदर्भात लोकांनी हांगा मोले पंचायतीक कंप्लेन दिल्या, पोलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्या. जेन्ना पयलीं एक 15 दीस पयलीं तेंच्यांनी गाडी हांगा हाडिल्ल्यो आनी जेन्ना गाडी चॅक केली जाल्यार भितर सगळी वेस्टेज भरलेली आसलेली आनी ह्या संदर्भात गाडी हाडिल्ली म्हणून तेणी जे मालकान कंप्लेन केली आनी तेन्ना पुलिसांनी सांगलें का तुमी तांकां गाडी हाडूं नाका म्हणून आनी ती आमी वेस्टेज करना. पूण जेन्ना त्या दिसा गाडी हाडिल्ल्यो त्यो गाडी त्या दिसा तेंच्यांनी रस्त्या कुशींनी ज्यो खाल्ली गेल्यो आसल्यो आनी हेज्यान पयलीं आमी सांगलेलें की रस्त्या कुशीन मोठ्या प्रमाणान हांगा चिकन वेस्टेज उडयता आनी तो वास लोकांक त्रास जाता म्हणून. पूण आयज जेन्ना खरी गजाल कळ्ळी की पार्सेकर फूड हांगा तेणी वेस्टेज प्लांट चालू केल्लो आसा आनी तेजो
वास लोकांक जाता आनी ताका त्रास जाता ह्या संदर्भान तेणी सगळ्या कडेन वेवस्थीत रित्या बरोवन तेंच्यांनी कंप्लेंट हांगा मोले पंचायतीन बी केल्ली आसा. मोले पंचायती सरपंचा कडेन जेन्ना आमी उलयले सरपंचान सांगलें 7 तारखेक आमी हे संदर्भात मिटींग दवरिल्ले, तेकाय आपयतले आनी गांवच्या लोकांकूय आपयतले म्हणून. पूण हेज्यान पयलीं गांवच्या लोकां वांगडा तेजी खुबश्यो मिटींग जाल्यो पयलीं 2023 तेन्ना तेणी बरोवन दिल्लें की बारीक सुद्दां वास तुमकां घरान कोणी कंप्लेंट केली वास येता म्हणून कळीत जाल्यार आपूण तो हांगासरली हे प्लांट जो आसा तो शिफ्ट करता म्हणून सांगलेलें. पूण आतां 1 वर्स जावन 3 म्हयने जाल्ले आसा, तेका कंप्लेंट वास येता म्हणून कितल्या फावटी सांगलें आपूण तो कांयच करिना. तेन्ना हेजी दखल सरकारान घेवची अशी तेंची मागणी आसा. गोमंतक TV खातीर एकनाथ खेडेकर. केप्यां शेळडेची जैवविविधताय वाटोवपा खातीर थळावो प्रशांत देसायान पंचायती मुखार आंदोलन केलें. थळावी पंचायत बेकायदेशीर घडणुकांचेर कारवाय करिना तशें तांचें म्हणणें. शेळडेची एटलांटीक मिल उद्योगीक करची, बेकायदेशीर दोंगर कापणी आनी अतिक्रमणा विरोधात कारवाय जावची, तशेंच हँडलूम टॅक्सटायल्स सामकी वायट स्थितींत आसा ती बेगोबेग दुरुस्त करची. ह्यो सगळ्यो मागण्यो पंचायतीन मान्य केल्यो जाल्यार आंदोलन फाटीं घेतले अशें थळावो प्रशांत देसायान सांगलें. जे DCP आसा तेणे सायटीर वचून इन्स्पेक्शन करूं ताणें दोळ्या पट्टी बांदून परमिशन ग्रांट करूंक जायना. जमीन आमगेल्यो बी आसा, आमी हांगाचे जमीनदारच. आयज पळय प्रोटेस्ट करपाचे, आतां तुमी हे प्रोटेस्ट काय हंगर स्ट्रायक हे कितें एक्झॅक्टली? अजुनूय आमी हंगर स्ट्रायक डिक्लेअर केलो ना, आमी प्रोटेस्टाचेर आसाय. एक दिसाचो प्रोटेस्ट हो? आमी 1 दिसाचो आसतलो किंवा 8 दिसां आसतलो हे आमी आतां सांगपाक शकनाय. पूण समज आमकां सांजेर म्हळ्यार जर पंचायती कडच्यान जर डेलिगेशन येयलें की दोगांय तुमी उलोवपा या, सेक्रेटरी सरपंच उलोवपा या, आमी तेणी आमचो रिटर्न दिले ह्या पॉयंटाचेर स्ट्रिक्टली एक्शन जातली. आतां तुमची पॉयंट कितें दवरल्या तुमी पंचायती मुखार? आमी पंचायती फुड्या आमी सद्या हे आमगेले रफली आसा फर्स्ट एटलांटीक मिलीचेर आसा. हांगा रेजिडेन्शियल जावपा जायना, इंडस्ट्रियल जावपा जाय. दुसरें हँडलूम आसा, तिसरें इल्लीगल डेव्हलपमेंट, तिसरो हिल कटिंग आणि चौथो हाऊसिंग बोर्डाचेर एक ओपन स्पेस आसा 5000 स्क्वेअर मीटर. ती पंचायतीन आयडेंटिफायड करपा जाय ती एक्झॅक्ट जमीन खंय आहा ती, काय ती कोणी एनक्रोच केल्या. सायडीन पळय जो कोण हेरदार आसा, कोण ऑक्युपंट आसा तेणी ती जमीन एनक्रोच. शास्त्रीय संगीताकूय आतां बरे दीस आयल्यात, तेन्ना आतां भिवपाची गरज ना अशें म्हणपाक हरकत ना अशें विधान फामाद गायक महेश काळे हांणी केलें. आयच्या काळात हेर प्रकारच्या संगीताक जरी पसंती दिता आसले तरी लेगीत सगळ्यांनी शास्त्रीय संगीत आयकुचें अशें आवाहनूय महेश काळे हांणी केलें. सांखळे आयोजीत केल्ल्या तांच्या कार्यक्रमाक खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. सोशल मिडियाचेर सध्या एक ऑडियो बरोच व्हायरल जातना दिसता. आमदार एल्टन डिकोस्टा फोनार उलयतना वायट उतरां घातिल्ल्याचें ह्या ऑडियोत आयकुपाक मेळटा. आमदार एल्टन डिकोस्टाक जेन्ना आमी हे विशीं विचारलें तेन्ना आमदार एल्टन म्हणटा हो खंय AI जनरेटेड ऑडियो. आयकात. तर तुमचं एक ऑडिओ व्हायरल जाता, सो तेजेर तुमचे कितें रिएक्शन आसा? ते कितें जाला, my political opponents, I'm not blaming any political party, but political opponents have nothing else to defame me. And now according to all this AI technology, so anything can be done and कितें करप दाखोवपा आता. So what I am saying, I am not involved in any phone scandals. I am not involved in any land grabbing. I am not involved in any gambling activities. Like Madka, online gambling. I'm not involved in that. Land conversions. I'm not involved. I'm not involved in destroying anyone's families. Not involved in any extramarital affairs with any married lady, someone's sister, someone's mother.
So they don't have anything else to defame me. So this is the only thing they can put. आणि काय ना नो. So this is nothing new. हे पॉलिटिक्सान जाताच. So I am not taking it very seriously. My voters know केपेंच्या मतदारसंघात लोक म्हाका वळखता आणि खास करून आमगेले जे who are there around me know what is my character and what is other opponent's character. So तुम्ही तो AI generated म्हणता? 100%. And I have understood, as someone have told me that one brother of one politician also is, in even any function गेला हुई तो थिंग ते लोकां ते ऑडियो दाखयता पॉलिटिशियना भाव. ओके. कळटा का? सो तेमी आपणा तांकां मुनीस नाय तेच पुरते असले डिफेम करपाक. सो आय कॅनॉट कमेंट ऑन एनीथिंग. बट द एंड इज that I don't have any other scams. Like, and main is that कितें जालां बायलांचे चेवळांचे बीन असले प्रकारान आमकां ना. सो कितें जाता दॅट इज अ बिगर स्कॅन्डल. कळटा का? सो म्हाका बरें जालें तरी पासून तसले म्हजे कोण घालना म्हूण. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टुडंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.